नमस्कार. द वॉयसाच्या या खाशेल्या चर्चेत तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, सध्या चलपी लयराई देवीच्या जात्रेक काल मिलाग्री सायबिणीच्यो मोगरेच्या कळे पावले आसतले आनी मिलाग्री सायबिणीक लयराई देवीचे तेलाचो घोडो पावला आसतलो. अशी कितलीशीच उदाहरणां आमच्या गोंयाक डिफायन करता. आमचें गोंय कितें काय म्हणून विचारलें जाल्यार असले कितलेशीच उदाहरणां आमच्या दोळ्या मुखार आसा. अशें आसतनाय बी परत परत गोंयच्या संस्कृतायेचेर गोंयच्या काळजाचेर घाव करपाचे कितलेशेच यत्न घडत रावतात. सध्या जी चर्चा चालू आसा, सेंट झेवियराचेर अपशब्द वापरले म्हणून कट्टर नांवाच्या एका मनशाचेर सध्याचो बोवाळ गोंयांत चालू आसा. हो बोवाळ गोंयाक तसो नवो न्हय. अशे बोवाळ हाज्या पयलीं घडल्या गोंया भायले कित्याक गोंयच्या लोकांनी लेगीत सेंट झेवियरा खातीर अपशब्द वापरल्यात, लोकांचो बोवाळ जाला आनी वेगवेगळ्या कारणांक लागून गोंयकार रस्त्यार आयल्यात. पूण हे जे सध्या विशय चालू आसात, भाशेचो विशय म्हणया किंवा वुमन रिजर्वेशनाचो विशय म्हणया किंवा सेंट झेवियरा अगेन्स्ट जे जाले ताजो विशय म्हणया, हे विशय खरेच चर्चे खातीर आसात काय गोंयाक जे खरे आनीक म्हत्वाचे विशय आसात ताजे कडल्यान डायवर्ट करपाचो हो थोडोसो यत्न आसा काय कितें? ह्या विशयांतल्यान खरेच आमकां कितें साध्य जातलें काय कितें आनी गोंयकार एकंदर हाका भोगीक पडटलो काय कितें, ह्या विशयाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात. आनी ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं 3 मानेस्त आसात. आमचे पयले मानेस्त आसा संकल्प म्हाले, चिकळणा बोगमाळो पंचायतीचे ते सरपंच, एक तरणाटे फुडारी आमच्या मदीं हांगा आसात. आमचे दुसरे मानेस्त आसा शोएबा फुर्तादो, आमचे यंग एक्टिविस्ट. कितलेशेच सध्या जशें हांवें म्हळें की विशय गोंयान आसा आनी ते विशय घेवन ते सध्या रस्त्यार आसतात. आनी आमचे तिसरे मानेस्त आसा कुलदीप कामत, विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयात ते मराठी भास शिकयतात, एक बरे लेखक आनी ह्या सगळ्या विशयांचेर तांचें आपलें मत आसता. संकल्प तुज्या कडल्यान सुरवात करता, कारण घटना घडली ती तुका मातशी लागीं घडली. हे अशें जेन्ना घडटा की कोणाक तरी आमी भायल्यान हाडटात आनी ते अशा तरेचे वादग्रस्त स्टेटमेंट्स करतात, तांकां एका तरेन गोंय कितें हें सांगपाची आयोजकांची जबाबदारी आसना काय कितें? आनी दुसरी म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार की थंय ताका थांबोवप शक्य नाशिल्लें काय कितें? म्हणजे आज ज्या तरेन आमी एक विद्रोह पळयता त्या सगळ्याचेर, तो विद्रोह थंय आशिल्ले लोकांक एक्चुली त्या मुमेंटाक जाला आसतलो, वेदर इट इज शॉक, आज ते वेगवेगळे शब्द वापरतात ताका, पूण थंयच ताका खंय तरी रिटालिएट करप शक्य नाशिल्लें काय कितें? डेफिनेटली हांव वास्को भागांतल्यान येता म्हणून हो कार्यक्रम जो 18 तारखेर जालो तो म्हाका खूब जवळचो असो. आनी हे ऑर्गनायझर सुद्दां हे कार्यक्रम जे करता अशा विविध तरेचे हे जनजागरण करपाचे आनी सनातन धर्माचे कार्य करता आसतना हे अशे वेगवेगळे तरेचे कार्यक्रम हे ऑर्गनायझर आयज पर्यंत करत आयिल्ले आसा. त्याच्यात भितरलो हो कार्यक्रम जो 18 तारखेर परशुराम जयंतीच्या पार्श्वभुमीचेर एक दीस पयलीं जालो आनी तेच्या भितर हे अशें एक निंदनीय अशें आनी कंडेम करपा सारको एक स्टेटमेंट हो गौतम खट्टर नांवाचो जो मनीस तेंच्यांनी वक्तो थंय हाडलेलो तेणी जाले. 41 मिनटाचें तेजें भाशण आसलें. ते 41 मिनटाच्या भाशणा भितर तो फक्त परशुराम म्हणजे आमी भगवान परशुरामाची भूमी ही गोंय अशी वळखली वयता, सो तेचेर कांयच न उलयता आसतना कन्वर्जन किंवा आतां आमचे जे पॅट्रॉन सेंट फ्रांसीस झेवियर हेंचेर एक तेणी वक्तव्य केलें आनी तेच्या भितूल्यानूच ही सगळी खंय तरी लास्ट 2-3 दीस आमी पळयता FIR लॉन्च जाला, सगळी कडेन लोक रस्त्यार आसा आनी आमच्या गोंय भितर एक तरेची ही कम्युनल हार्मनी ज्याच्या खातीर गोंय वळखले वयता. हांव सुद्दां खंयसून निवडून येयला तर म्हाजी 100% वोट्स जे म्हणजे क्रिश्चन वोट्स आसा. सो अशा तरेचे आमी जे एकचाराचो भाव ह्या गोंय राज्या भितर आमी चलयत आयिल्ली आसा आनी ही खंय तरी डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न हेणी केल्लो आसा. आनी डेफिनेटली थंय हे रावपाक जाय आसले, हे जे स्टेजीर आसले किंवा ऑर्गनायझरांचे काम आसले. आतां मोरोलेस पॉलिटिकल जे म्हणजे आयडेंटिटीज जे स्टेजीर आसले तांकां खंय तरी ब्लेम केल्ले वयता, पण मेन काम हे ऑर्गनायझरचे आसले की तेंच्यांनी थंयच ताका खंय तरी रावपाक जाय आसलो. आनी दुसऱ्या वतीन आतांच म्हाका कळ्ळें की हो जो खट्टर नांवाचो जो मनीस हांगासर आयिल्लो तेणी जे हेच्या पयलीं व्हिडिओज अशा तरेचे वक्तव्य त्यांनी केल्ले आसा. सो ऑर्गनायझरांनी हेची खंय तरी म्हणजे जापसालदारकी घेवपाक जाय आसली, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आसली की हो म्हणजे फॉर्च्युनेटली हे तो करून आयिल्लो आसा. सो तेका खंय परत रावोवपाचें आनी गोंय म्हटल्यार कितें हे समजून तेका सांगपाची गरज आसली. आयज एका वक्तव्या खातीर किंवा ह्या एका कार्यक्रमा खातीर कितलो डिस्टर्बन्स गोंय राज्या भितर जाल्लो आहा हे खंय तरी खूब पळोवन वायट दिसता. कुलदीप जशें ताणी म्हळें की ऑर्गनायझरांनी तांकां थांबोवंक जाय आशिल्लें. एक बरी गजाल घडली की ऑर्गनायझरांनी इमिजिएटली माफी मागली. तांणी सरळ सांगलें की आमकां अपेक्षा नाशिल्ली आनी आमी माफी मागतात म्हणून. हाजे पयलीं अश्यो घडणुको गोंयान घडल्या, म्हणजे प्रमोद मुतालिकाक बॅन केला सरकारान, आयजूय तो गोंयान येवपाक शकना. आनी जेन्ना जेन्ना घडलें तेन्ना गोंयकार पेटून उठल्यात.
पण हे जे आता एकंदर आमकां प्रयत्न दिसतात ते खंय तरी गोंयची इमेज बदलपाच्या नदरेंतल्यान जाणीवपूर्वक प्रयत्न जावपाक लागल्यात काय कितें? जे म्हणजे कट्टर सारकेल्या मनशाक आपोवप आतां म्हणूंक शकता आयोजक की आमकां खबर नाशिल्लें, पण ताची जर आमी हिस्ट्री पळयली किंवा ताचें इंस्टाग्राम पळयल्यारूच कळटा की ताची हिस्ट्री कितें म्हणटा ती. सो अशा लोकांक आपोवप, ही अशा तरेची विधानां जावप हे एक जाणीवपूर्वक घडटाय. जाणीवपूर्वक जाता आणि हाजें कारण एक आसा की जेन्ना एक शरद जोशी म्हणून शेतकरी कामगार पुढारी आसा ताणें त्या वेळार एक जातीय दंगलीचे रसायनशास्त्र कसे बनते म्हणून एक लेख बरयला आनी तातूंत अशें म्हटलां की जेन्ना हे जातीय दंगली किंवा अशें कितें प्रक्षोभ विधानां आसतात ताच्या फाटल्यान आर्थीक प्रश्न आसता, सामाजीक प्रश्न आसतात, पर्यावरणाचे प्रश्न असतात आणि ते प्रश्न लिपोवपा खातीर किंवा ताचोच उद्रेक म्हणून अशा सारके गजाली घडणुकी घडटा. तेन्ना जेन्ना आमी आमचे प्रश्न आमच्या समाजातले बेरोजगारीचो प्रश्न आसा, भ्रश्टाचाराचो प्रश्न आसा, ह्या प्रश्नांक निदडेपणान आमी पळोवंक शकना तेन्ना आमी हे असले सगळी संवंगां आमी भायर काडटात आनी खंय तरी तेचेर आपली राजकीय पोळी भाजून घेवपाचो प्रयत्न करता. आयज आतां आमी म्हणटा न्ही की ह्या मनशाक हाडलो, त्या मनशाचें कर्तृत्व कितें? तुम्ही विचार आयकपाक हाडले, तेजे कडेन विचार आसा, तेजो अभ्यास आसा, तुम्ही केन्ना आयकला तेका, तुम्ही कितें म्हणून हाडले? ही सगळी न्ही नथुराम प्रवृत्ती. ही नथुराम प्रवृत्ती म्हटल्यार कितें? नथुरामाचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसलें? कांयच ना, झिरो. नथुराम नांव फक्त आमी घेता कारण ताणें गांधीक मारलो. तशीच प्रवृत्ती आसता ती आयज व्हडल्या व्हडल्या नेत्यांचे तांचे स्वताचें कॉन्ट्रिब्युशन काय ना, स्वताचें कर्तृत्व काय ना, दुसऱ्यांचेर चिखलकेक करप आनी तेका जोडून आपलें नांव करप हेच त्या मनशाचें कर्तव्य. सुद्दां ही आयोजकांची व्हडली जबाबदारी आसा की तुमी संविधानाक मानतात, थंय जे बसलेले आसा माविन गुदिनो आनी हे जे मंत्री तुमी संविधानाची शपथ घेतल्या तेन्नाच ही तुमची जबाबदारी आसा की संविधाना कडेन तुमची लागणूक फक्त शपथ घेवन मंत्रीपदाची शपथ घेवच्या पयलीं न्ही, ती लागणूक तुमची दिसपाक जाय. आनी तेन्ना हे जेन्ना तुमी करतात तेन्ना ही फक्त ती घटना जाली आनी निशेध नोंदयला इतल्या पर्यंत मर्यादित ना. तुम्ही हरशीं जेन्ना जगतात, हरशीं जेन्ना वागतात तेन्ना तुमी हो सेक्युलरिझम पाळटात काय कितें? खूब पयलीं हांवें माविन गुदिनोक म्हणटना आयकलेलें की हांव हिंदू क्रिश्चन आहे. ही असली नाटकां कित्याक करता? तूं म्हाका कितें फरक पडटा? तूं हिंदू आसूं, क्रिश्चन आसूं, मुस्लीम आसूं, आमकां फरक कितें पडटा? तूं करता कितें? आनी आमच्या संविधानांत हे हिंदू, क्रिश्चन, मुस्लीम ही खंयच आमकां भेदाभेद पाळपाक सांगना, तेजी आयडेंटिटी तुमी ठसया म्हणून सांगना. तेन्ना आयज जे आमकां दिसता की तेंची पोलीस धाडले, हें केलें, हें जेन्ना कळ्ळें की हें आमच्या आंगार शेकता तेन्ना, पण आतां पर्यंत आमी आमच्याच प्रशासना कडल्यान आयकता न्ही, पोर्चुगिजांनी देवळां मोडलीं, ती देवळां आमी बांदतले, हे करतले, ते करतले. देवळां बांदपाक तुमकां सरकार म्हणून निवडून दिलां, ती आमची गरज आसा. तेन्ना हे सगळें तूं म्हणटा त्या प्रकाराशी हांव जाणीवपूर्वक सहमत आसा की हे जाणीवपूर्वक जाता आनी खरे प्रश्न लिपोवपा खातीर हे जाणीवपूर्वक प्रयत्न करतात. शोएल, जशें हांवें म्हळें की तूं सध्या ऑन ग्रावंड काम करता आनी आमी पळयतात आज जमीन म्हणया किंवा आमचें एनवायरमेंट म्हणया, हो खूब व्हडलो प्रश्न आसा आज गोंयांत आनी प्रत्येक म्हणजे काणकोण ते पेडणे मेरेन दर एक मनीस आज रस्त्यार आसा की आपल्याक हें नाका, आपल्याक तें नाका आनी आपल्याक हें जाय हें सांगपा खातीर. सो हे जे म्हत्वाचे विशय आसा हे विशय डायवर्ट करपा खातीर अशा तरेचे विशय वयर सरतात अशें तुका दिसता? हय, एक्चुली जेन्ना वो इश्यू जाला दॅट वॉज द फर्स्ट थॉट दॅट केम टू माय मायंड. वो आतां अटेंशन डायवर्ट करपा हें सगळें केलें तेमी. बिकॉज आय हॅव नोटिस्ड दीस पॅटर्न बिफोर. पयलीं बी अशें जालें तें. आतां कितें जाता, फकत लँड इश्यूज भायर सोलना, नाव मोर प्रेसींग इश्यूज ऑल्सो आर कमिंग अप. आतां हॉट टॉपीक कसो रायट नाव इज इवन सुवेज. आतां कितें जाता, माला the creek over there, all those dead fish, Sankwal कितें जालें थिंगा, where the children also have fallen sick, water has gotten you'll know it very well. So all these issues are coming up. Magir कितें जालें, the bipole, Ponda bipole also that getting cancelled. They got a lot of flack for that. No one was happy, everyone saw through it. But the biggest burning issue right now for them, that was a thorn. Kitya sagle online baro with good momentum is going forward is the Kharapur issue. Actually, a lot of the youngsters also now very much aware Kharapur ke jaate hain, how the scale at everything. So the government is definitely feeling the pressure. They are feeling the pressure, and I feel also before this they tried with the Marathi.
that Marathi issue they might have tried. पण तितून चड डायवर्जन जालें ना म्हण it feels this way to me because it has happened in the past as well. I've seen these patterns in the past and people fall for it. I'm not saying what was said was correct. It is absolutely wrong. I've condemned it so completely. पण what I want to tell people is मातशें yes, what you said is wrong, but don't lose focus. The main issue in Goa right now is land issue, unemployment, destruction of our culture, and a lot of other things. So don't lose focus on that. नाही नाही. संकल्प एक गजाल जी आमी म्हणजे नॅशनल लेवलाचेर सुद्धा आयकता की जात धर्म ह्यो गजाली राजकारणी पोलरायज करपाक वापरतात आणि ह्या हाजेर म्हणजे फॉलिंग प्रे टू दीस लोक वोट मारतात अशें आमी आयज मेरेन आयकलां. गोंयान अशें जाता अशें दिसता तुका की गोंयकार इतले मूर्ख आसा की जाती धर्माचेर आदारून वोटींग जाता? अशें एक्चुअली जावपाक जायना कळ्ळें न्हू. पण आनी गोंयान अशें दिसून येयना तरी आसतना आपल्या तरेन प्रत्येक पक्ष प्रत्येक मनीस जो इलेक्शनाक बसता तो आपल्या तरेन ह्या तरेचो म्हटल्यार हेचो वापर करपाचो प्रयत्न करता. खंय तरी जातीचो वापर कोण करता, कोण तरी धर्माचो वापर करून हे गजाली करता. पण हे जावंक जायना. पण आपल्या तरेन इलेक्शन लडटा आसतना हे गजाली खंय तरी मायन्यूटली दिसता. पण एक गजाल जाता आसतना हे दिसता, हे कळटा की आतां सरे उलयले आनी शोयले उलयलो की खंय तरी कार्यक्रम कोणी घडोवन हाडलो, हो ऑर्गनायझर कोण आसले ते खंयच पक्षाशी निगडीत ना कळ्ळें न्हू. 50-50 आसूं शकता. आतां ओपनपणे हांव सांगूं शकना पण पक्षाशी अशें खंय तरी निगडीत ते ना. हो कार्यक्रम जो जाल्लो टोटली परशुराम म्हणजे भगवान परशुराम जयंती घडोवन हाडपा खातीर किंवा त्याच्या बद्दल अवेअरनेस करपा खातीर जाल्लो हो कार्यक्रम खंय तरी. आनी त्याच्यातल्यान हे गजाली जाले. आनी सांगता आसतना हे म्हटल्यार प्रखरपणे सांगपाक जाय की जेन्ना पिटर डिसोजा हो काँग्रेसीचो कुठ्ठाळे मंडळाचो अध्यक्ष यांनी त्याच दिसा वचून जेन्ना कंप्लेंट केली आणि त्याच्या उपरांत इमिजिएटली पोलीस FIR जाल्ली आसा. हो आतां बोवाळ जो जाता तो संडेच्यान जाला पण त्याच्या पयलींच इमिजिएटली हे सगळे गजाली जाल्ली आसा. सो हे पळयता आसतना खंय तरी हे म्हटल्यार कोणी ऑर्गनायज केला त्यांचो पक्षाशी संबंध नाच कळ्ळें न्हू. हे करता आसतना 50-50 म्हणू शकता हांव कित्याक म्हाजो स्टेटमेंटा उपरांत कोण तरी सोदपाक गेलो तांकां 50-50 म्हणू शकता. पण म्हाका काही गजाली खबर आहा की क्लोजली हांव वास्को ह्या वावरता आसतना हे गजाली कळटा. दुसरे गजाल तुमच्या प्रश्नाचेर येता आसतना अशा तरेचो म्हटल्यार धर्माचो जातीचो वापर खंय तरी करूंक जायना. तरी आसतना आमी संघटीत करता आनी गोंय सारक्या राज्या भितर तरी हे करपाक जायना वेरीन आमी सगळ्या तरेचे म्हटल्यार वेगवेगळ्या धर्माचे लोक ह्या गोंय राज्या भितर रावता आनी वी आर नोन फॉर इट. आम्ही एकचारान रावता. तुम्ही आता सुरवातीक खंय तरी म्हणजे आयज लयराईची जात्रा आहा त्याचो तुम्ही उल्लेख केलो आणि हे गजाली असे वेगळे वेगळे एक्झाम्पल्स आम्ही दिवं शकता. वेरीन आम्ही चवथीक आम्ही म्हटल्यार क्रिस्तांव भाव आमगेर येता, मुस्लीम भाव आमगेर येता. आम्ही म्हणजे आतांच माझ्या गांवांत जाल्लो सेंट म्हणजे कॉस्मी एंड दामिया हेचे फेस्त आम्ही मोठ्या तरेन मनयले. आता क्रिसमस आम्ही मनयता. सो हे खंय तरी जावपाक जायना आणि हेचो वापरय कोणी राजकारणान करूंक जायना अशें माझे तरी प्रखर मत आसा. तुवें म्हळें तें खरें की राजकीय हाणे जरी तो ऑर्गनायज करून नाशिल्लो तरी राजकारणी हाजो पुरेपूर वापर करून घेता हें मी पळयलां. म्हणजे त्या स्टेजी वयल्यान ज्या तरेची राजकीय भाशणां जाली किंवा म्हणजे एक्चुअली आमी म्हणटात की राजकारणी तांकां थांबोवपाक जाय आशिल्लें पण भाशणां पळयता आसतना आनीक चिगळावन घालपा सारकिल्ली ती भाशणां आशिल्ली. कुलदीप, एक गजाल म्हणजे गोंयकारांक खंय तरी एकामेका भितर लढत रावन दवरपाचें आणि मागीर आपल्याक जे करपा आसा ते थंडपणान करून उडोवपाचें अशें तरेचें एक चित्र दिसता काय कितें. आनी फक्त हांव ह्याच घडणुकेक म्हणना, भाशेचो जो विशय आयलो की मराठी कोंकणी हे अशे विशय जे सोंपल्यात म्हणजे आतां सेंट झेवियर सेंट काय आनी कोण ही चर्चा करपा सारको विशय न्ही किंवा कोंकणी काय मराठी हो चर्चा करपा सारको विशय न्ही. कितलीशींच वर्सां आमी लढत आनी ताजेर हिस्ट्रीन कितलेशेच दाखले पळोवन कायदे सगळे करून हे विशय सोंपल्यात. पूण हे विशय तरी आसतना वयर काडप आनी मागीर गोंयकार तुमी तातूंतच लढत रावा, आमी आमची पोळी भाजून घेता अशा तरेचो हे वातावरण काय कितें? तुका एक सांगू न्ही म्हाका आतां खट्टराक पोलीस धरपाक बीन व्हेले न्ही तर ताणें कितें केलें, ताणें काडी मारली बरोबर न्ही. पण हांव असो म्हणटा की काडी मारून उजो पेटना. थंय पेट्रोल आसता आनी थंय ज्वलनाची क्षमता आसता. तेन्ना म्हाका हो विचार येता की एक कोण मनीस काडी उडयता ताजो इतलो बावू करच्या पेक्षा पेट्रोल केन्ना पसरता तेन्ना आमी दुर्लक्ष कित्याक करता हाजो प्रश्न आसा. आतां हें म्हटलें की गोंयांत तशें ना पण आयजूय आमच्या गांवांनी ग्रामसभेक ठराव जातात की आमच्या जात्रेक आमी मुसलमानांक आमी शॉप घालपाक दिवचे ना. तेन्ना आमी सादूर रावंक जाय की आमी इतिहासाचे पोडे घालता आसतना आमी हांगा सगळे कॉम्युनल हार्मोनी आसा ना. आमी देशाचो भाग आसा आनी आजूबाजूक कितें घडटा ताचोय आमचेर परिणाम जाता.
तेन्ना हे सायडीक हांव म्हणटा की कोण तरी कितें म्हणटा, पण हांव हरशीं जगता आसतना हांव म्हाजे दुसरो धर्मीय कोण आसा तांच्या कडेन सौजन्यान वागता. भुरग्यांक आमी खंयचे संस्कार दिता, खंयचे कितें मॅसेज पास ऑन करता, हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. आनी ते जर करिना, ते जर आमी खंय करपाक चुकला आसत, म्हणजे हांव एज अ टिचर म्हणटा की हे जर हांव भुरग्या भितर सांगपाक पर्यंत चुकला आसत जाल्यार मागीर असले कितें प्रकरण जाता, तातूंत बोवाळ जाता आनी तूं म्हणटा अशे विशय डायवर्ट करता, हातूंत म्हाका अजाप दिसना. सो काडी मारपी दोशी म्हणजे आसाच. एका तरेन कम्युनल हार्मनी किंवा गोंयकारपण जशें आमी वदळच्यान उलयता, हे मानपी लोक थंड आसात अशें दिसता, जाका लागून हे वाडटा. किंवा आमी जो प्रोएक्टीव रोल करपाक जाय आशिल्लो की आमचे गोंय बाबा कितें किंवा गोंयकारपण म्हळ्यार हे करपाक आमी फेल जालें, फेल बरोबर आसा. आतां सो कॉल्ड इंटलेक्च्युअल आसा, आतां टिचर वर्ग आसा, प्रोफेसर वर्ग आसा, हो कित्याक उलयना हाचेर? आमी टॅक्स्टबुकां जे 10वी-12वी म्हणटा त्या टॅक्स्टबुकाचेर पयल्या पानाचेर प्रिएम्बल बरयल्लें आसा, दुसऱ्या पानाचेर आमचे फंडामेंटल ड्युटीज आसा. कित्याक आसत ते? की हे सगळें आमी शिकयता आसतना, आमी सोशल सायन्स शिकयता, आमची लँग्वेज शिकयता आसतना ही सगळीं मुल्लां इनकल्केट जावपाक जाय. आनी जर आयज खंयच्या टिचराक विचारलें तुका कितें दिसता, कितें दिसता म्हणजे कितें, ह्याच वास्कोन तुमकां खबर आसतलें की एका प्रिंसिपलान एका भुरग्यांक मशिदीन वचपाची परमिशन दिली, ताका सस्पेंड केलो. हांवें ताका फोन केल्लो आनी हांवें तेजेर लेखूय बरयलो. आनी तेणें म्हाका एकूच प्रश्न विचारलो, अरे बाबा हांवें सस्पेंड केलो तर हांव हिंदूच म्हणून. तेन्ना हे गजाली जाता आसतना आमी एज अ टीचर म्हणून कितें करतात? सो इंटलेक्च्युअल ओपिनियन पोल म्हाका ह्या सगळ्या गजालीन हे ल्हान ल्हान जे गजाली जातात, ल्हान ल्हान आमी मॅसेज पास करतात. एक मुस्लीम 4 बायलां कडेन लग्न आता 25 भुरगीं, हे मॅसेज आमी करता, आमी उगी कशे रावतात? तेन्ना म्हाका म्हणपी आसा काडी मारच्या पेक्षा आमी जे पेट्रोल पसरोवपी आसात आनी ते सिस्टमॅटिकली जाता, ते धर्माचो नांव न घेता हे आता, ह्या सगळ्या कडेन आमी विजिलंट जर रावले तरच हे चित्र वेगळें आसतलें अशें दिसता. शैल एक गजाल जी म्हणजे जशें आमी वदळच्यान उलयता की भाशेचो जो आतां कोंकणी मराठीचो विशय आसा, तातूंत आमी पळयता की स्टेजी वयल्यान सुद्दां अशीं विधानां करतात की मराठी कित्याक, जाल्यार गोंयची संस्कृताय सांबाळपाक. आनी तातूंत ते सरळ धर्माचें नांव घेवन सांगतात की आज किरिस्तांव डिकल्चरलायज जाता आनी ते आमच्या गोंयच्या कल्चरा कडेन लागींचे ना. आनी आमी जेन्ना ही सगळीं आंदोलनां आज पळयतात, एनवायरमेंट म्हण ना जाल्यार ही सगळ्यो गजाली, थंय आमकां कितलेशेच किरिस्तांव आज रस्त्यार दिसतात. सो किरिस्तांवांक गोंयच्या संस्कृती बद्दल पडिल्लें ना. सॉरी की हांव डायरेक्ट रिलिजनाचें नांव घेवन विचारता, पण अशा तरेचे विधानां जात ना आमकां दिसता. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दॅट? No, you can't say that Christians are not part of the culture. They're wrong. And groundaच्या चोयत जाल्यार there are a lot of Christians also who are doing a lot of work even in the past. And one thing I'll bring up also, जायत लोकां, mostly these are all fake accounts. I've noticed it online. They direct म्हणटा anything we speak against the government, ते येता आनी म्हणटा तुम पोर्चुगालोस म्हण. Baba, it was even Christians who fought for independence. And what we are fighting for the government is not for our personal benefit, it is for the benefit of the people. Right? We are not coming out risking our lives, wasting our time, not wasting our time, rather sacrificing our time for our benefit. It's for the benefit of the people. And there are a lot of Christians who are still doing this now. If you look at it, Goa Foundation, Claude Alvarez, he's a Christian. So I'm not very comfortable when it comes when it comes to religion. कित्याक हांव खरें सांगूं जाल्यार हांव religion अशें कांयच, I don't look. You are Hindu, you are a Muslim, you are Buddhist, you are atheist also. That is your choice. So it's a little difficult for me to talk about this. So I don't even go to look at it, to be honest. But I do see our Christians also coming out. I see our Hindus coming out a lot. And for me, just I may have not answered your question very well. I'm very sorry about that. But I would like to say, yeah, you can add to it. I would like to say is that what I've been brought up with is the unity. Whatever Goa has enjoyed, the blessing that Goa has is the unity. Yeah, I'll tell you one thing, what is there in our village, our tradition in our village that has been there for a long time. I'm part of our youth in our village. And every year for Ganesh Chaturthi, our youth go to each and every Hindu house
That's the thing, and this is a very small thing. It is, I understand, but it's a thing that is, I and I should be excited to go कुलदीपा for it. उलोवपाक दिवच्या पयलीं आय कम्प्लिटली अग्री टू द डिस्कम्फर्ट, कारण खुबश्या तरणाट्यांकडे जेन्ना आमी उलयता फॉर देम इट्स अ नॉन इशू. आनी तेच म्हाका सांगपाचें आसा की हो जो इशू आज स्टेजी वयल्यान उलयतात, जे 70-80 वर्साचे जाणटे म्हणटात की क्रिस्तांव हे न्ही आनी हिंदू ते न्ही, हे इशू आयच्या तरणाट्यांक डिस्कस सुद्धा करपाचे ना, कारण तांच्या खातीर ते इशूच न्ही. इट्स अ व्हेरी रेग्युलर थिंग फॉर देम टू इंटरॅक्ट विथ ऑल कायंड्स ऑफ रिलिजन. तांकां खबर सुद्धा आसचे ना की तू क्रिस्तांव काय तू हिंदू म्हणटा ते. फॉर देम द issue is important. That is the reason why I asked you that question. Kuldeep, please. एकदा जाण प्रत्येक वेळा प्रत्येक जण वेगवेगळी भूल दिवपाचो प्रयत्न करता, केन्ना धर्माची, केन्ना भाशेची, केन्ना संस्कृतायेची. आणि संस्कृताय म्हटल्यार की संस्कृती ही आमची संस्कृती, ही जी आमी पालन करूं. शिगमोत्सवाचे फ्लड्स हाडप ती संस्कृती आमी म्हणटा. म्हणजे जे आमी कितें करता, जितून जितून लोक एकठांय येता, लोक प्रश्न न विचारता गुंतून पडटले, ती मतां म्हाका मेळटली, ती संस्कृती. ओके, सगळे ढोल वाजयात ती संस्कृती, देवळार वचून आरती करा ती संस्कृती, शिवजयंतीक अरबट चरबट पदां लायात आनी व्हडल्यान बायकान रेस लायात ती संस्कृती. म्हाजो प्रश्न आसा, ही बरी, हांव सगळें मानूंक आसा, ही संस्कृती आमची संस्कृती मान्य करता आनी ती पाळूंक जाय, हेय मान्य करता. आमदाराची भुरगीं कित्याक त्या संस्कृतीन नासता, त्या रॅलीन नासता? Very good question. Very good question. ते कित्याक बोबो मारीत सगळी कडेन रामनमी आसात, राम की जय आनी कितें हें करीत मशिदीन घुसतात, हातून आमदाराची आनी मंत्र्या संत्रांची भुरगीं खंय आसता? ती खंय असतात? ती मल्टीनॅशनल स्कुलान शिकतात, ती अमेरिकेक वतात, ते युरोपाक वतात, थंय शिकून परत तांचें व्यासपीठ गाजोवपाक ती येतली, तेन्ना परत ती संस्कृतीची गजाली करतले. ही जो आमी बहुजन समाज म्हणटा, त्या बहुजन समाजान ही गरज वळखपाचें आसा की ही आमची गरज न्हय, हे आमचे प्रश्न न्हय, हे आमकां भुलयतात मतांच्या हाज्या खातीर. अन्वेषा, म्हाका ऑलमोस्ट आतां 20 वर्सां जालीं आनी हांव 20 वर्सान जितल्या क्लासीन एक प्रश्न हांव सदांच भुरग्यांक विचारतां, आनी म्हणून हांव आशावादी आसा, ते कित्याक ते सांगता की हांव सदांच भुरग्यांक विचारतालो, खंयचोय विशय आसलो, खंयचो तरी प्रत्येक क्लासीक एक तो प्रश्न विचारलो आसतलो की आमच्या समाजाक गरज खंयची, देवळांची काय लायब्ररीची? आमच्या समाजाक गरज खंयची, देवळाची काय कॉलेजींची, देवळाची काय हॉस्पिटलाची? आणि प्रत्येक वेळा 20 वर्सान एका भुरग्यांचो म्हाका अशें म्हणूंक चुकून देवळाची गरज आसा अशें म्हणून, की तांकां सगळ्यांक कन्विन्स आसा तेन्ना ही गरज आसा. म्हणजे आत्तां तूं जर विचारशीत न्ही, आत्तां जो अभंग रिपोस्ट जाता पळय, तितून खूब नाचपी व्यक्ती आसा, पण जे अभंग भितर म्हाका मेळटात ते सगळे दिसतात की जे सोशल विशय आसात, त्या काळान संतान सांगलेले जातीभेदा विशयी, कर्मकांडा विशयी हाजे हें आसात. सो तूं म्हणटा तशें तो विचार पडटा युथाक, पण आजून तेजो जितून जी शाणपणान रुपांतर जावंक जाय पळय ते जायना. पण म्हाका दिसता हो आमी प्रश्न विचारूंकूच जाय, आमदार जेन्ना आमकां संस्कृती गजाल तुजो पूत आनी तुजी धूव खंय आसा का म्हणून. संकल्प, तरणाट्यांच्या सदांच ब्लेम येता की जशें कुलदीपान म्हळें की कुलदीप तरणाट्यां बरोबर दीस रात वावुरता, पण ताका तातूंतले पॉझिटिव्सूय दिसता. एक गजाल राजकारणी म्हणूनच तुका विचारता की अशा तरेन विशया पासून भायर काडपाचे यत्न हाज्या पयलीं जाल्यात. म्हणजे आज सेंट झेवियर आसा, हाज्या पयलीं शिवाजी आशिल्लो, आनी कोण कृष्ण राम सगळें आसता. भंय आसता राजकारणान की अरे खंय तरी म्हजें कदेल हालता काय, आनी मागीर ते हालताशें दिसलें की अशा तरेचे विशय काडप, हे घडटा काय कितें? प्रामाणीकपणान जबाबदारी दिवपाक जायची. म्हाका तरी अजूनही दिसना की हो जो इन्सिडेंट जालो शेनवारा तो खंयच होच अशें म्हणना, पण हेच्या वयल्यानूच हे सगळी सुरवात जाला. हय. कित्याक तो गौतम खट्टर जो आसलो तो सुद्धा उलयता आसतना 28 मिनटाचेर त्यांनी सेंट फ्रांसीस झेवियराचो उल्लेख केल्लो, आणि शेवटच्या म्हाका दिसता 37 काय 38 मिनटाचेर तो आता आरक्षण जे आहा त्या विशयाचेर अगेन्स्ट उलयल्लो आसा. जर तो जर पॉलिटिकली खंय आसलो जाल्यार तो ते जाताले. इवन सुभाष वेलिंगकर सर, आमी भाशेचे आतां उलयताले हांगा मराठी आनी कोंकणी भाशे, ते सुद्धा एंटी गव्हर्मेंट आसा कळ्ळें. सो खंयच तरी तांकां मुद्दाम हाडून विशय रेज करप. आणि आतां शोयल्यान जशे जे आमच्या गोंयचे सध्या ज्वलंत इश्यू आसा, जे 39A आसूं किंवा सिवेजी सारको त्यांनी विशय काडलो, किंवा आनी जमिनी रुपांतरण, सगळे गजाली जे सध्या गाजतात आणि त्याचेर लक्ष दिवपाक जाय. त्यांनी ते सांगले की फोकस असपाक जाय. सो ह्या गजालींक खंय तरी आमकां डिफोकस करपाचो प्रयत्न ह्या इन्सिडंटांतल्यान तरी जावना, हेनी करूना. हे जाला ते पर्टिक्युलरली हो ऑर्गनायझरांची म्हटल्यार तेंच्यांनी चूक मागिल्लीच आसा, आणि एक तरेन
अशी म्हटल्यार खुर्ची हालता आनी ह्या सारखे विशय काडप हे खंय तरी चुकीचें आसा आनी हे करूंकय जायना, कित्याक हेतून सगळे डिस्टर्ब जाल्ले आसा. अशें न्ही की एकूच कम्युनिटी आयज रस्त्यार आसा. आयज आमी वास्कोच्यान पळयतालो, वास्कोचो म्हाका दिसता नजीर खान म्हणून तो सुद्धा आमचे जुजे फिलीप डिसूजा यांच्या वांगडा आसले. मुस्लिम ऑर्गनायझेशनांनी हय, सुद्धा प्रेस खूप जाणांनी हे म्हटल्यार हे केल्ले, इवन स्वता ऑर्गनायझरांनी पयली माफी मागिल्ली आसा ह्या सगळ्या गजालींतल्यान. सो हे खंय तरी कम्युनल हार्मनी म्हटल्यार ही डिस्टर्ब करपाची गजाल जाल्ली आसा आनी हेचो खंयच खुर्चेची संबंध ना अशें म्हाका दिसता. इवन दर्या की खुर्चेकडे संबंध No, नाही, but पॉलिटिशियन्स आर नॉट ट्रायंग टू डू असे सुद्धा धरले जाल्यार इन दिस सिच्युएशन हे जे सगळे डिस्ट्रॅक्शन जाता तातून लोकांनी कशा तरेन रिएक्ट करचे अशें तुका दिसता? जशें तुवें बद्दल म्हळें की फोकस रावपाक जाय, कितें म्हणजे हाऊ डू नॉर्मल पीपल रिएक्ट टू दीस? बिकॉज इमोशन्स आसात, म्हणजे तू म्हज्या देवाक गळे मारतलो आनी हांव ओगी रावतलो अशें जावपाक शकना. इट इज अ व्हेरी इमोशनल थिंग. हे सगळे इमोशन कितले म्हणजे जाता तितले बेगीन सोंपोवन हाऊ डू यू थिंक गर्ल्स शूड रिमेन फोकस्ड ऑन द रियल इश्यूज? Channel this anger. Sogle, whatever anger you have, no, channel it the right way. I'm not saying don't be angry. Be angry. But also be angry when, even I'm angry. I'll be honest. I'm also angry. It's not right to say anyone's religion. Even someone says something against the Hindu gods, I really don't like it. I'm saying, who are you to talk about their gods? Even if you are a Hindu, I'll say, who are you to talk about it like that? If you're a Hindu and you're criticizing a god, I'll say, who says someone... another person is worshipping us, you have no right to put it down, right? But so I'm as well, I was hurt, but I saw through that. And Mudpa Zaina is one question I have actually to you is this information came to me, correct me if I'm wrong, is this organization that had this event in Vasco. First of all, I was actually quite Horace Sangazalar. I was quite happy that they were having this a big thing for Parshuram, because I do feel this is something very much connected to Goa, and anything connected to Goa always makes me happy. And Parshuram, for some reason, Deo Parshuram, it's last many years has taken a backseat. Like no one is promoting Deo Parshuram. Last was when they built the statue here in Miramar. Panje, sorry. So it felt nice. Then this happened. This organization was recently incorporated somewhere now only in 2026. for this program it was. Yes. But the organizers who are there, they are part of such things from long back. And they have no political links. They have links. I'm not saying they don't have, but not particularly to one party. Because I know every one of them who are there. You can consider there are people from all the parties in there. सध्या पार्टी खंयची हे पयली म्हणजे ठरवप खूप कठीण जाला की काल मेरेनचो ह्या पक्षात आसा तो फाल्यां दुसऱ्या Even- पक्षात. आय डोंट थिंक दॅट कॅन बी मेजर्ड की खंयच्या Yeah, पार्टीचो कोण म्हणटा तो. आणि बट ना, दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार कितें आहा, आमच्या मार्मुगांव तालुका भितर तिनूय आमदार आहा ते एका पक्षाचे आसा. बेसिकली जर कोण दुसऱ्या पक्षाचो आसलो वास्को, तर तोय त्या स्टेजीर आसता आसलो. बरोबर, आणि कित्याक- कठीण आपण दुसऱ्या पक्षाचो म्हणप. सो ते जाता असले. आता कशें सिंगल्ली टार्गेट जाता, पण खंयच कनेक्शन अशें दिसना. कळ्ळें न्हू, हे करता दो दे हॅव एडेड. आता प्रोग्राम जाता आसतना राजकीय व्यक्तींचो तांकां म्हटल्यार इतलो बॅकएंड नासतना इतलो व्हडलो प्रोग्राम करप. टिळक मैदानाचेर जावप बरोबर. हेय खंय ना. प्लस तांकां फंडिंगय जालां आसतली खंय ना खंय तरी. हे जाल्लें आसा, पण त्यांनी वक्तव्य केलें तेचो भान कोणाकूच नासलें इतले करता आसतना. अन्वेषा तूं हेजें म्हटलें न्ही की गोंयकारांनी कितें करप, जाल्यार म्हाका अशें दिसता न्ही, हे पळयात की राजकारणी खूब कितें वेगळें वागतले असो अपेक्षा ना. आमी कितें आसा तें आमकां ते रिप्रेझेंट करता. आमच्या भितरली ती क्रीम न्ही. सो आमच्या भितर जे गुणदोश आसात कितें आसात तेच ते रिप्रेझेंट करतले, तशेंच आसतलें. प्रश्न म्हाका हो आसा की जेन्ना आमी आमचे सेक्युलर हे म्हणटा, तुजें अध्यात्म, तुजो देवधर्म हो घरांत. तूं भायर आयल्या उपरांत ताचो बावू करप, राजकारणी आसप, आनी म्हाका गरज दिसना, ह्या गजालीची गरज ना. इवन राजकारण्यांक तूं हिंदू आसा, क्रिश्चन आसा, आनी मागीर कितें देवळांची ही सगळे तुका राज्य चलोवपाक दिला. राज्याचे प्रश्न हे आमचे धर्माचे प्रश्न न्ही. अध्यात्म हो प्रत्येकाची वैयक्तीक गोष्ट. म्हाका 5 मिनटां नमस्कार केल्या उपरांत म्हाका म्हाजो देव पावता, तुका पुजा केल्या उपरांत पावता. तेन्ना सगळ्यांक हाडून जेन्ना एका लायनीन तुमी अमूक करा आनी तमूक जाल्या उपरांत हे करतात, तेन्ना थंय म्हणजे कितेंय सांगू, थंय देवा धर्माचो प्रश्न नासता, थंय राजकारणूच आसता. कारण आमी
1000 जाणांक एका लायनीन तुम्ही दवरपाचो प्रयत्न करता. सो ही एक गजाल आमी लोकांक सांगूंक जाय. तुमकां एक सांगू न्ही की धर्म जो आसा पळय तो राज्य संस्थेक वाळवी भशेन खाता कसो, वाघा भशेन न्ही, एकदांच घोसपो मानना, तो वाळवी भशेन. तो आमी देवाचें नांव घेवन करता, मागीर आमी पुजा करता. म्हाजें म्हणणें आसा हे सगळे गजाली करुया, पण त्या वैयक्तीक स्तराचेर न्हय. आमी निवडून दिला, राजकारण्यांक दिला, आमदारांक दिला, सरपंचांक दिला, हे समाजातले जे प्रश्न आसात ताचेर काम करपाक. हे जेन्ना आमी बायफर्केट करतले पळय तेन्ना मागीर राजकारण्यांक असली खेळ करपाचो प्रयत्न जावचो ना. आयज जाला कितें, आयज सगळे जाण उठल्या म्हणून राजकारणी म्हणटा हेका धरया ताका धरया ताका धरया. हांव परत एकदां सांगता, पण हेच आमदार अशे एक टिचकी मारून वतात न्ही, आमचो पयलींचो धर्म, आमी पयलीं हे असले, मागीर ते पोर्चुगीजांनी आक्रमण केलें. अरे हो प्रश्न नाच न्ही आतां. दुसरी गजाल हांव अशें म्हणटा की टिकाय कराच. हांव कितें म्हणटा, हिंदू देवतांचेर, पण ती अभ्यासपूर्ण आसपाक जाय, विद्वेशान न्ही. कोणाक गाळी मारप ही ती टिका जावंक जायना. टिका विधायकूच आसूंक जाय. आनी आमचे कडेन भारतान एक व्हडली परंपरा आसा की जंय इतले सगळे पंथ आयले इतले, आनी जो एथिजम आसा हो भारताची देण जगाक, जो चारवाक जो आसलो तो. म्हणजे मागणें कितें आसा की अभ्यास जावया, सगळ्या परंपरेचो अभ्यास करूया. कोणाची परंपरा ग्रेट म्हणून माथ्यार बसूंक नाका, पण ते अभ्यास पूर्ण जावंक जाय, विद्वेशान न्ही. आनी ताच्या भितर राजकारण तर अजिबात नाही. बरोबर. आणि म्हाका दिसता योग्य शब्दांनी आणि योग्य फोरमाचेर ते जावप फोरमात गरजेचें. जावप. अशे तरेचे एक जाहीर जे प्रोग्राम आसा ते फक्त ताळयो मेळटल्यो म्हणून अशी तरेची विधानां करप आणि मागीर ताजो पायपोच कोणाक ना. शोय तूं कितें तरी सांगपाक टायम कमी आसा. Sorry. लास्ट Last कित्याक you said no what should people do, and I was saying channelize. I didn't get to complete. Sorry. Channelize the anger, because see, we get hurt when people insult our gods. Good, but we should also get hurt when we are seeing this destruction of Goa. Definitely. Because बरोबर. God is in nature. All our saints and everyone are here in this land, on this land over here in Goa. Why are we not getting as angry when we can see this destruction happening? Right. That is the proper desecration बरोबर, of I would say our land. This land is holy, full land of Goa. रायट. आणि आय विल वॉन्ट टू स्टॉप ऑन दीस पॉयंट, व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट. कारण म्हाका दिसता आमी आयज मेरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर आमकां कोणे कोणे लढयल्या किंवा आमी स्वता भायर सरून लढल्या, पण ज्या विशयांचेर खरे गोंयकारांनी मुखार सरपाक जाय अशे कितलेशेच विशय आज गोंयान आसात. आमकां गोंयकार रस्त्यार दिसताय बी हे विशय घेवन ते मुखार आपली मतां मांडटनाय बी दिसतात. पण म्हाका दिसता जशें शैलान म्हळें किंवा सगळ्यांनीच म्हळें की आमकां रागूय येवपाक जाय, आमकां हर्टूय फील करपाक जाय, पण योग्य विशयांचेर. आनी ते विशयांचेर जर राग आयलो जाल्यार तातूंतल्यान निश्चित कितें तरी बरेंच भायर सरतलें. हे अशे तरेचे विशय आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतली. तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गॉड. The Voice for Goy.